गोय सरकार म्हादय खातीर कांयच करना। कर्नाटकान लोकांचो एकवट आसा तसो गोंयांत ना। कर्नाटकाचे लोक सगळे प्रयत्न करता म्हादयचो प्रवाह आपल्या वटेन वळोवपाक। मात असो एकवट गोंयांत आसूंक जाय तो दिसना अशें आमदार विजय सरदेसाय म्हणटात। त्या भायर प्रवाहाच्या मिटिंगेक गोंयचे फक्त 3 अधिकारी जाल्यार कर्नाटकाचे 30 अधिकारी हजर आशिल्ले। 3 लोक कितें म्हणून गोंयाक डिफेंड करतले तें आपल्याक कळना अशेंय आमदारान म्हणलें। सरकारान ज्या लोकांनी खऱ्यांनी म्हादय खातीर फायट केला तशेंच क्वॉलिफायड मनशांक थंय मिटिंगेक धाडूंक जाय आशिल्लें, सरकारी कर्मचाऱ्यांक न्हय अशेंय तांणी म्हणलें। एक म्हळ्यार प्रवाहाचे मिटिंगेन गोंयची टीम आशिल्ली 30 जाणांची आनी कर्नाटकाची जी आशिल्ली 30 जाणांची। ताजेरूय कळटा तुका कितें तें। आनी ती मिटींग सुद्दां जाल्ली बेंगलोरांत। सो तूं पळय हॉस्टायल एनवायरमेंट, 3 गव्हर्मेंट ऑफिसर ते थंय वतात आनी ते उलयतात आनी ते कितले गोंयांक डिफेंड करतले? ते भितर पका जावन बसले आसतले थंय। हां, तसले बसून जाता तें? तशें बसून तूं म्हादय साल्वार करतलो? आनी मुखेलमंत्र्याचें आपलें कितें नांव हें केलें म्हणून मुखेलमंत्र्यान जस्टीस केली म्हणून प्रवाह म्हणटा ताणी गोंयाक कांयच जस्टीस दिवना। प्रवाह म्हणटे फक्त असेंब्लीन अनावन्स करपाक आनी शो मारपाचें एक खेळणें आशिल्लें। प्रवाहाची इन्स्पेक्शन पावसान भर इतले व्हडले उटंगराच्या पावसान जावपाचेंच न्ही, तें गिमान जावंक जाय आशिल्लें। थंय कळपाचें की खंय डायवर्ट जालां आनी कितें जालां तें। दे हॅव नॉट इवन लुक्ड एट दॅट इशू। हे मेन स्ट्रीम मिडिया सांगता ते भशेन गोंयचें डिस्कसूच जावंक ना थंय। गोंयची जी ग्रीवन्स आहा ताजेर म्हाका दिसता कांय डिस्कशनूच जावंक ना। आनी म्हाका दिसना प्रवाहा खातीर आमकां कितें न्याय मेळटलो। पळय, कर्नाटका उदक डायवर्ट करपा खातीर जाता तितलें ट्राय करतली आनी ताजे खातीर तांचे भितर एक सगळ्यां भितर एकवट आहा आनी एकवट हाजे फुडें सगळ्यांकूच तो तें म्हादय डायवर्ट केल्ली जाय। सो जो मनीस हांगा सरकारान आसा ताजें पुतळो लासप वा ताजें पोस्टर लासप आनी ताजे अगेन्स्ट एजिटेट करप हें एक्सपेक्टेड। जाय म्हणटा तें आमच्या गोंयच्यान। गोंयां आमी सगळे थंडावल्या। गोंयां आमचे भितर एकवटूय ना म्हादय खातीर। आनी प्रवाह म्हणटा इतले पावसान इन्स्पेक्शन केलां, गोंयच्या खातीर कितें जालां तें म्हाका जाल्यार कांय दिसना। इतल्या पावसान तें दिसतलेंच, डायवर्ट जालें ना अशें दिसतलें। गिमान तें इन्स्पेक्शन जावंक जाय आशिल्लें। म्हाका दिसना हे प्रवाहा खातीर आमकां कसलोच फायदो जातलो म्हणून। आनी गोंय सरकार म्हादय खातीर कांयच करना। आनी गोंयचे पॉलिटिशनूय बी आमचे भितर एकवटूय ना आनी आमी कांय करूंकूय पावना। आनी बीग ब्रदर एटिट्यूड कर्नाटकाचो सदांच चलता। तांकां थंय ते पॉलिटिकल पावर हावस आसा म्हणटकच तांकां दोनूय पॉलिटिकल पार्टीज तांकां मातशे फेवरेबली पळयतात। सो गोंयकारांनी आमी आमचे लढो आमीच उबारूंक जाय। सो गोवन्स आसूं गोवन सरकार आसूं किंवा गोवन लिडर्स आसूं ते सिरियस ना कशें दिसता? सिरियसनेस नाच। केस कित्याक येना सुप्रीम कोर्टान ताजेर कळटा मरे। सिरियसनेस नाच।